Like, subscribe, and get notified. Students of Government High School from the remote village of Valpoi took the pains to visit the Goa Book Festival at Panjim. They acknowledged that students should reduce the use of cell phones and focus on gathering knowledge from books and boosting their vocabulary. आम्ही गव्हर्मेंट हायस्कूल वाळपय 70 सालान येयल्ले आसा आनी आमच्या भुरग्यांक घेवन येयल्ले आसा 6वी ते 9वी पर्यंत आमची भुरगीं आसा. आमी ह्या बूक फेस्टिवलाक भुरग्यांक हाडला कारण ती जी पुस्तकां आसा ती सगळी भुरग्यांक पळोवपाक मेळपाक जाय आनी भुरग्यांक पुस्तकां वाचपाची गोडी निर्माण जावपाक जाय. कित्याक तर आज काल वाचन खूब कमी जाल्लें आसा. फक्त भुरग्यां मोबायल आनी टीव्हीचेर आसता. बुकां वाचपाचें तांकां खूब कमी प्रमाणान जाल्लें आसा. खरें म्हणल्यार बुकां वाचून खूब ज्ञान मेळटा, शब्द संपत्ती वाडटा, खुबशे विचार आमकां कळटा. फाटली कोणी बरयल्ली बुकां त्या वेळाची परिस्थिती आमकां आतां समजता. पूण हे भुरग्यांक खूब आतां कमी प्रमाणान जाल्लें आसा भुरग्यां मदें. पूण ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक बुकांची पुस्तकां वाचपाची गोडी निर्माण जावपाक जाय म्हणून आमी ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक ही बुकां दाखोवपाक हाडले आसा. आनी आमकां ही संदी दिल्ल्या बद्दल आनी हिंगा हें सगळें पुस्तकाचें आयोजन केल्ल्या बद्दल खरें म्हणल्यार खूब बऱ्याची गजाल आसा. हांगा आमी येयली चडशी डिफरंट रायटर्स आनी खुबशे अशी बुकां वाचली बघली डिफरंट सब्जेक्ट्स आनी जशें की आतां टिचरीन म्हटलें की आतां मोबायलाचो चड उपयोग करता भुरगीं आनी वाचन कमी जालां. तर हांगा येवन म्हाका खूब बरें दिसलें. भुरग्यांच्यान बुकां डिफरंट बुक्स घेवपाचे सब्जेक्ट्स आनी वाचनाचे तांकां वेळ लागूंक जाय आनी मोबायल यूज करता ते रिड्यूस जावंक जाय आनी वाचनाची आमच्या टिचरीन जशें की सांगलें ज्ञान एक्स्ट्रा नॉलेज गावता, शब्द धनसंपत्ती वाडटा आमची. तर आयच्या भुरग्यांक हें सगळें कमी जालां. तर भुरग्यांनी हांगा येवन डिफरंट बुक्स घेवचे वाचपाचे आनी डिफरंट नॉलेज तेंच्यांनी घेवचें अशें मी चिंतता. आनी फुडें हें तांकां फ्युचरान कंटिन्यू करत रावपाचें आनी वाचन हें फुडें कंटिन्यू जायत रावपाचें. ही आतां बूक घेतला श्री ज्ञानेश्वर आणि दुसरे दाखव. दुसरे बूक आहा ते कादंबरी तिसरे प्रबोध चिंतन, माझी ज्ञानाई माऊली